कोण आहे भितर पीसी म्हणून गेला ಯಾರು ಮಾಡ್ತಾರೆ गोंयान अशा पद्दतीन हाच्या पयलीं केन्नाच घडना करूना आनी अशी घडची न्हय अशें आमी देवा कडेन मागता. काल लयराई जत्रेच्या जत्रेक तेजी भगदड जाली आनी लोक इंजर्ड जाले. कांय जाणांचो त्या गर्देन एकमेकाचे पडून मृत्यू जालो. हांव आज मुद्दम राती आमचे सकाळी मुख्यमंत्री स्वता मेडिकलान गेले, आजिलो हॉस्पिटलान आयले, साखळी बिचोली तांचे बरोबर आमचे आमदारूय आशिल्ले. पण एक अशी दुख्खद अशी घटना, कारण हाच्या पयलीं अशें केन्नाच जावना. पूण एक बरें आसा की हांगा हेल्थान ज्या तरेन बऱ्या तरेन प्रिकॉशन सगळ्यांची ट्रिटमेंट घेवपाचें काम केलें. म्हजे बरोबर हांगा हेल्थ सेक्रेटरी आशिल्ले आनी हांगाय कांय पेशंट आसात आजिलो हॉस्पिटलान आनी कांय पेशंट गोवा मेडिकलांत. हांव गोवा मेडिकलांत तांकां पळोवपाक वता. पूण दुख्खद ह्या हातूंतल्यान जे 3 पिळग्याचे तेंचे मरण पावले, ते 3 जाण आमचे थिवीचे. त्यामुळे एकूण गोंयभर, कारण आज मुख्यमंत्र्यान दुखवटो जाहीर केला आनी अशी घटना परत घडूंक जायना. कारण कशें आसा की मानवी चुकीक लागून एकदां कांय गोश्टी घडटात आनी त्यामुळे आमी हाचे पयलीं आयकताले पेपराचेर की ह्या स्टेटीन अशें जालें तशें जालें. पयल्या वेळाचेर गोंयांत ही घटना अत्यंत दुर्दैवी अशी घटना घडलेली आसा. आमी सगळ्यांनी देवा कडेन मागूं जाय की
जे पेशंट हॉस्पिटलान आहात ते बेगीन बरे जावचे आनी जे मरण पावले आसा त्यांच्या फॅमिलीक हें दुख्ख सहन करपाक देवान साथ दिवची इतलेंच सांगता.